नाव नंदिनी. तालिगांवचे. निरपणस हाडल्या, काराटी हाडल्या गांवठी, मागीर आमाडे आसा, टमाटां आसा, मागीर आमच्या शेतान काराटी निरपणस शेतान काराटी हे जायना निरपणस शेतान हे दोंगराचेर काराटी जाता आनी ही पेरां आमी घेता कोणा कडल्यान केळीं घेता अणसां पपाया आमी कोणा कडल्यान घेता गांवठी फक्त आमची काराटी भेंडे आसा गांवठी भाजी व्हरतात लोक हय लोक गांवठीच भाजी व्हरतात चडशे आवडीन व्हरता निरपणस काराटी व्हडले भेंडे आवडीन व्हरता ही फळां सदांच आसता आमचे कडेन आमाडे मोठे हे आमचे गोंयचे आमाडे शेतांची भाजी पिकयता शेताची भाजी आमची गिमान आतां दोंगरा वयली भाजी ना आमी तेंचे कडल्यान शेतकाऱ्यां कडल्यान आमी घेता ती आमकां हाडून दिता श्रावण लागीं पावलेलो आसता आनी श्रावणान हांगा गोंयान भाजयेचो डिमांड चड जाता सो अशा जाग्यार तुमी कशी कितें प्रिकॉशन घेता आमची एवरी इयर म्हणजे प्रत्येक वर्साक ते ऑलरेडी प्लॅनिंग केल्ले असता जेन्ना पळय श्रावण लागता अप टू 11 दिसांचो गणपती पावयता म्हणल्यार भाजयेचो डिमांड जवळ जवळ 30% वाडटा आनी ह्या खातीर आमी ऑलरेडी आमचे सप्लायर जे आसा तांकां आमी सांगून दवरतात आनी तांकांय खबर आसा की भाजयेचो डिमांड वाडटा त्या प्रमाण ते मार्केटांत प्रोक्युरमेंट चड करतात आनीक आमचे एक वेळार एक रुटाक आमचे जवळ जवळ 34 रूट आसा आनीक एक वेळार आमकां 2 गाडी सुद्दां एक रुटार सोडची पडटात अकॉर्डिंगली आमी आमच्या स्टाफाक डायरेक्शन दितात आनीक 2 सुपरवायझर घालून 2 गाडी सुद्दां आमी रुटार सोडटात आनी वेवस्थीत डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आसता ते चॉकआउट ऑलरेडी करता आमी भायल्यान भाजी येता सर ती कितली पर्सेंट येता आनी हांगासली कितली आसता भायल्यानी भाजी जवळ जवळ जेन्ना पावस लागता जून म्हणल्यार गोंयची भाजी आसता जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर ह्या 3 म्हयन्याक गोंयची भाजी मातशी कमी आसता कारण आमचो सकल भागांक भाजी जायना आनी अपलँड्स म्हळ्यार वयर दोंगरार जाता भाजी पूण जी दोंगरार जाता ती कॉमर्शियली कल्टिवेशन उरना चड अशी कमर्शियल कल्टिवेशन उरना ते गांवांकच गांवठी भाजी विकली जाता पूण सप्टेंबर नंतर अप टू जून म्हणल्यार गोंयांक भाजी कॉमर्शियल करतात भेंडी चिटकी अशी कितले दोडकी बॉटल गॉड अशी कितलीशी भाजी जाता ती भाजी जवळ जवळ 40% आमी उत्पन्न करतात आनी 60% आमी कमी हाडटात अशें आसा आनी एक सर ती फाटल्या दिसांनी ती झेंडूची फुलां लावपाक येता तुमी एक स्कीम केलेली 3 लाख रोवपाक हय हय झेंडूची स्कीम लावपाची आमी पयलीं कशें करताले गोंयांक आमची रोंपे म्हळ्यार ते झेंडूची रोंपे आसा ते भायल्यान हाडटाले आतां आमी सेंटर ऑफ एक्सलन्स केला कोडार फार्मार आनी आमचें आतां सिडलींग उत्पादन भरपूर जाता जवळ जवळ 3 लाख ऑलरेडी आमी उत्पादन केलां आनी हेजे फुडें आनी करतले आमी सो भायल्यान जे रोंपे येवपाचे तेय बंद जातले आनी भायल्यान फुलां येवपाची तीय कमी जातली आनी दसरो दिवाळेक हें कॅच करून हो टायम टेबल बसयला आसा फाटल्या 2 वर्सांनी पळयत जाल्यार हांगासले आमचे यूथ आसा तेंच्यांनी बऱ्यापैकी पिकअप केलो झेंडूची फुलां बरोबर ह्या वर्सा तशें दिसता हय ह्या वर्सा तेजे पेक्षा चड जातलें कारण लास्ट इयर जवळ जवळ 2 कोटीचो टर्नओवर जाला आनी ह्या वाटेक 3 कोटी तरी जातलो अशी आमची अपेक्षा आसा